चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरें देखावे परचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मदयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बे वरीत येवकार. हांव लंडनच्या शारांत आसा. हांगासर सावथ हॉल हे सुवातेर जायते आमचे गोंयकार भाव रावतात आनीक हांवूय हे सुवातेर सद्याक आसा. म्हणटच ह्या सुवातेर आमचे हे दोग जाण भाव जे तियात्रिस्ट गोंयांत तियात्र करताले आनी हांगासर येवनूय ते तियात्रांनी वावुरतात. आमच्या मायभाशेचो जो मोग काळजांत आसा तो दुसऱ्या सवय वाडटात. पयले सुवातेर म्हज्या कुशीक पिओ आसा, पिओ ते करतालीं आनी ताचे कुशीक मेल्ड्रोय कारवालो हे दोगूय जायते तोकूच घेवन आपल्या बरोबर दुसऱ्यांकूय हात दितात आनी तियात्रांनी हाडटात. म्हणटच आयच्या कार्यावळींत दोगांयकूय माये मोगाचो येवकार. खरेंच खूब बरें दिसता, कारण जायते फावटी गोंयांत मेळनात पूण हांगा आयल्या उपरांत आमची ही भेट जाली आनीक हे भेटे उद्देशी आमी ही कार्यावळ आयज घडोवन हाडटात. पयले सुवातेर म्हाका जाय आसलें की तुका ह्या सुवातेर आयल्या उपरांत कितल्या वर्सांनी तियात्रांनी चान्स पडलो? तियात्रांनी पयले सुवातेर हांव आतां सद्याक 4 वर्सां जालीं लंडन शारांत आसा आनी म्हाका पयलोच म्युजिकल शोक लॉरेन्स मास्कारेनास हाणें चान्स दिलो. ताणें एक म्युजिकल शो केल्लो सावथ हॉल आनी तातूंत हांवें कांतार म्हटलेलें घालचें चेपें जें हांवें युट्यूबाचेर हालींच हांवें म्हज्या युट्यूबाच्या चॅनलाचेर घातलां आनी तें जायत्या लोकांक तें कांतार मानवलां आनी लोकांक अशीं बरीं बरीं कांतारां हांव लोकांचे मेरेन दवरतां. खरेंच खूब बरें दिसता, कारण भुरगोच आसतना तुजे भितर जो टॅलंट आसलो, हांव सदांच म्हणटालो की एक दीस तूं खूब वयर पावतलो. उगडास आसतलो तुका? हय म्हाका उगडास आसा आनी तातूंत बाब तुवें सांगलेलें की एक ना एक दीस हांव वयर चडटलो म्हणून. आनी आयज म्हाका दिसता हांव बऱ्या लेवलाचेर आसा, लोकांनी म्हाका मानून घेतला आनी म्हजे लिरिक्स सगळें बरें आसा म्हूण अशें हांव म्हणना लोक म्हणटात. आनी एस कायतानानूय म्हाका आपल्या तियात्रांत चान्स दिलो. गेल्या त्या वर्साक हांव ताच्या तियात्रांत आसलो ही देख कोणाक आनी ही वर्सां हांव ताच्या ग्रुपांक कांतारा म्हणटा आनी एक पड्ड्याक एक्टींग करूंक आसा. त्या तियात्राचें नांव गावो तुका दूख म्हाका. जायते बरे बरे कलाकार त्या तियात्रांत आसात. पिओ, तुका पयल्या उपरांत कोण तरी अनोळखी असो दिसलो, कारण काल तुजे केंस काळे आसले आनी अकस्मात कलर चेंज जाला. हाचें कारण कितें? गेल्या त्या वर्सा देखून हांवें चेंज केल्ले. सो एक धाकटीशी कॉमेडी अशें करून दाखय तुका. आतां तुवें म्हणलें काल काळे आहलो आयज धवे. कितें जालें जाणा, हांव वेंबली रावता न्ही, थिंगा हांव रावता त्या घरा मरे गोबायल झगडटालीं आनी ती झगडटाय तें चड हांव बेश्टो पड रे तेंची मत पड रे. आरे ते बायलेन मरे गोवाक गरम नीस हाडलो मस्त घालपाचो, चुकोन मुंगे पडले मरे आनी ते केंस निसा कालर जालो. हय पिओ, तूं ह्या देशांत सद्याक काम करता म्हणटच तुवें तियात्राक केन्ना वेंग मारली? हांवें 2017 सो हांव पयलीं कुयट आसतालो. सो कुयट्स हांव गोंय येयलें तेन्ना जावं कॉमेडियन ऑलवीन आनी वेलेन्सी वाज कोलवाचो तेज्या आदारान हांवें तियात्र काडलो निमणो तूं म्हूण. मागीर उपरांत हांवें जिवितांत तूंच फटवलो हो तियात्र काडलो. सो तेच एक्टर आनी तेच कॅरेक्टर रोल घेवन सो मागीर हांवें एक DVD काडली प्लस CD 2 in 1. सो ती एडविना आदारान काडली. एडवीन आहलो आख्खी कांतरां एडविनान कंपोज केल्ली. उपरांत हेडान नाचलो आनी ह्या वर्सा हांवें कानवाला हेड केल्ले 2023 हय. लोकांनी वाखाडला. सो आतां येत्या वर्साक हांव कानवाला हेड करपाक येवजिल्लें. सो या कितें जाता तें. ह्या परदेसांत पावल्या उपरांत ह्या गांवांनी आदीं
तियात्र जाताले चडशे गोंयांतल्यान येताले जावं हांगा जे आसात ते तियात्र करताले पूण आयज जायते गोंयचे तियात्रिस्ट ह्या गांवांत आयल्यात ह्या देशांत आपलो वावर करतात आनी बरोबर तियात्र करतात म्हणटच जो गोंयचो लोक हांगा आयला जो गोंयकार आसा जो कोंकणी मनीस आसा तांकां खरेंच तियात्र आवडटात होय तांकां आवडटात तियात्र आनी हांगासर आमचे जायते जाण अशें म्हणटात की आमी लोकल तियात्रिस्ट म्हणून हांगासर UK आसात लोकल जावं ओर भायले जावं आय मीन गोंयचे हांगासर तियात्रांक येतात आनी लोकूय जातात लोकांनी हे परेन येवन आमकां बरो आदार सपोर्ट केलो जाल्यार आमी हाचे फुड्यान बरे बरे कांतारां बरी बरी पाड तेजी जावं बरी कॉमेडी लोकांक दाखोवन लोकांक खुशाल करूंक आमी शकतात लोकांनी येवन जायतो आदार करचो ह्या फुडें आनी नवे नवे कलाकारांक बरो सपोर्ट करचो बरें तें दाखोवंक पियो एक तियात्र जालो आनी तियात्र जाल्या उपरांत जो तियात्र पळोवंक येता तो लोक घरा येताना कितें म्हणटा जायत पाटी म्हणटात लोक तियात्र बरो आसलो एक पाटी कॉमेंटूय येताय वायट कॉमेंट उलयताय हे भाशेन जावपा आहलें ते भाशेन जावपा आहलें हेगे कांतार बरें न्हय तेगे कांतार बरें आहा जायत बॅड कॉमेंट्स येताय आनी बरें येताय पूण दीत तेन्ना लोकांक बरी मॅसेजी दिवपा आमी वावुरपा जाय जावं आमचे डायरेक्टर कोण रायटर डायरेक्टर आसात आनी एक बरी मॅसेज जी लोकांक बरी ती घेवन घरा वचूंक जाय ते पयशे आतां आमी 13 पावंडांनी एक टिकेट काडटात 13 पावंडाचो फळ लोकांक आमी दिवपाचो ऑडियन्साक पूण आमी जो तियात्र हाडटात आनी जो तियात्र कोत्तात जायते फावटी तशें घडना पूण आमी तांकां सपोर्ट करूंक जावो कारण आमी एक गोंयकार आनी गोंयचो आमच्या काळजांत आमी मोग किल्लोवन काडटा गोंयचो मोग आमी दुसऱ्या सवें वांटटा कांतारांतल्यान आमी जें कितें चड गोंयांक जाता तेंच कांतारांतल्यान दिता सारकें होय सारकें आमी डिफरन्शिएट करिना जायते बरे बरे कांतारां आमची मॅसेज कांतारां आमी म्हणोना लोक आमकां फोन करून सांगतात बाबा तुजें कांतार एकदम बरें आसलें वो तुजे आमचे ग्रुपान जे कोण वावुरतात कांतारां करतात ताचीं कांतारां बरीं आसलीं आनी खऱ्यानूच बरीं कांतारां बरी मॅसेजीची हे परी बरी मॅसेजीची कांतारां लोकांक मेरेन दाखोवंक थोडे डायरेक्टरांनी भुरग्यांक चान्स दिवंक जाय भुरग्यांक चान्स दिले जाल्यारूच ते तुजो टॅलंट कितें तो तांकां लोकांक दाखोवंक मेवता तशें बरी तेवतून बाब तूं जाणा हांव गोंयांत तियात्रान नाचतालो जायतीं वर्सां हांव तियात्रान नाचलो त्या उपरांत हांव बोटीचेर भायल्या गांवांत गेलो आनी तरी पूण म्हाका कोंकणीचो जायतो मोग लंडन शारांत म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवली आनी लॉरेन्स मास्कारेसान म्हाका चान्स दिलो कांतार म्हणून आनी तेन्ना म्हाका कळलें ओके कोण तरी म्हाका चान्स दिता आनी हांवें म्हजें दाखोवंक जाय की म्हजे लागीं कितें जाता पळय तें आनी तेन्नाच्यान म्हाका लोकांन मानून घेतलो हो भुरगो ह्या भुरग्याक जायतो टॅलंट आसा आनी हाचे फुड्यान हाका आमी आदार करचो आनी सपोर्ट करचो रोखडोच म्हाका एस कायतनान सांगलें मिंड्रोय तूं आपणाक जावो आनी म्हज्या तियात्रान तुका हांव चान्स दिता अशें म्हणून ताणें सांगलें आनी गेल्या त्या वर्साक हांवें ताचो तियात्र केलो ही देख कोणाक आतां नव्या भुरग्यांक चान्स म्हणजे फकत तेच फेसीस परत परत लोकांक दिसतात काय नवे भुरग्यांक हाडल्या उपरांत तो तियात्र पळोवंक लोक उलपटी घालता नवे भुरग्यांक हाडपाक म्हटल्यार नव्या भुरग्यांक चान्स दिल्यारूच तुका कळटा जशें परी आमच्या गोंयांत कंपिटिशन म्हणून जाता कला एकाडेमीक हांगासर तें कंपिटिशन आजून कोणेच करूंक ना पूण थोडे आमचे वांगडी जे आमचे कसली कमिटी आसात कसले वांगडी आसात ते वावुरतात म्युजिकल शो करूंक आनी हालींच तांणी स्विंडन मधुर ताळो एक प्रोग्राम केल्लो तातूंतूय जायतीं भुरगीं नवीं हांवें पळयल्लीं युट्यूबार हांव वचोंक ना पूण हांवें युट्यूबार पळयल्लें आनी टॉमी आसलो तातूंत आनी जायते नवे भुरगे हांवें पळयल्ले आनी बरें जाल्लें तांचें आनी कांतारा हे परी तांणी प्रोग्राम नवे प्रोग्राम हाडले जाल्यार भुरगीं नवीं दिसोंक येता कित्याक तातूंत तांकां ऑपॉर्च्युनिटी चड ती सुरवातेक जी ऑपॉर्च्युनिटी मेवता म्हाका दिसता तो एक बरो प्लॅटफॉर्म मुखार सरोंक पियो तुजे नदरेन नवीं भुरगीं जे भशेन आमी आतांच उलयताले ते भशेन नवीं भुरगीं कोण तरी
ह्या खिणांत तुज्या नदरे मुखार आसा जी खरेंच पालकाचेर पोरजोळटात? सद्या लास्ट शो आहा देखो हांवें चोयल्यान स्विडनची दोग जाण रिचर्डाची शो आहली सगळे शो आसता ती चोडशी दोग भाव भयण दिसता म्हाका खबर ना तेंची नांव सो ती एवरी तियात्रा एक टॉपीक घेवन येतात सो आमकांय बरें दिसता एक न्यू फेस आमकां चोवपा मेळटा भुरग्यांचो नाजाल्यार तेच फेस तेच लायक एक्टर कॉमिडियन तेच लोकांकूय अदे लोक म्हणटा तेच फेस दिश्टी पडटा आमकां न्यू भुरगीं कित्याक दिश्टी पडना सो ती एवरी शो चड आसतात भाव भयणां स्विडनसान येता दिसता म्हाका ती सो हांवूय मागतलो आहलो डायरेक्टरा लागीं न्यू भुरग्यांक चान्स दिवंक आज फुलां आहाय ते भावन वयतलीं आज फाल्यां कोडे फुलोंक जाय सो पालकार आमी नव्या भुरग्यांक चान्स दिवन पळोवंकूय जाय म्हणटच दर एका तियात्रांतल्यान 1-2 तरी भुरगीं नवी भुरगीं ह्या पालकाचेर येवपा जाय तुवें तुजी कांतारां आयज एक ट्रेंड जाला की यूट्यूबाचेर खंयचीय तरी कांतारां अपलोड करपाची म्हणटच ती लोकांक दिश्टी पडटात तुवें तें केन्ना तरी केलां? होय हांवें केलां आनी हालींच हांवें घालचें चेपें कांतार हांवें जशें परेन तुका सांगलां हांवें घातल्यान म्हजे आतां टोटल 4 कांतारां आसात पयलें हांवें काडलें तें भुरग्यांचेर दोळो दवरात आनी घालचें चेपें आनीक ताच्या पयलें हांवें कांतार काडलें म्हाका उगडास ना ही कांतारां हांचे पासत स्पेशल म्युजीक करची पडटा मागीर रेकॉर्डिंग हें सगळें खंय जाता? रिकॉर्डिंग हांव गोंयांत सावन करता आनी म्हजो भावूय नोयल कारवालो तो म्हाका म्युजिकाचे ओदन हेल्प करता जायतो हांव ताका सांगता की म्हजें कशें जालां आनी कितें करूंक जाय कित्याक तो म्युजिशियन म्हणून ताका जायती म्हायती आसा म्युजिकाची आनीक हांव रिकॉर्डिंग गोंयांत करता आनी ट्रम्पेट सगळें मिक्सिंग करून ते रिकॉर्ड करून हांगा धाडटात आनी त्या उपरांत मागीर शूटिंग करता जेन्ना वॉयस रिकॉर्डिंग हांव फ्रॅम्पटनाच्या वांगडा एक फावटी केला आनी एल्फियो फेर्नांडीस तूं वळखत आसतलो आनी फ्रांसीस बी फेर्नांडीस ते गोंयांत आसलो आतां तो लंडनाक आसा ताचे फुड्यान एक हांवें कांतार केलां पयलेंच स्टार्टींग यूट्यूबार. पियो तुवें कितें तरी यूट्यूबाचेर? हय म्हजे कांतारां आसात यूट्यूबार रॉन्स टावारिसा हेगेर 2 कांतारां आसात आनी कॉमेडियन ऑल्विना हेगेर मुगे कार्निवालाचे हेड गोवा सोन ही पार्ट गायलोली आसा तशी न्यू सेकंड पार्ट येवपाची आसा सो घडये ह्या म्हयन्या वयर त्या म्हयन्या येतली म्हणटच ह्या गांवांत म्हणजे ह्या परदेसांत तुमी वावर करतात म्हणटच गोंयकारां मदें रावन कांयच असो फरक सो दिसना की गोंयांत आसलेल्या भशेन दिसतात? होय गोंयांत आसलेल्या भशेन दिसता कित्याक आमची परंपरा आय मीन कोंकणी मायभास सांबाळूंक जी कला आमचे लागीं आसली जे म्हज्या काळजांत आसली आनी ती हांवें चालूच दवरल्या हांगासर तेतून बाब तुवें जशें हांवें तुका आदींच सांगलां की तुवें चान्स दिलो जाल्यार हांव कोण तो लोकांक कळटा तूं केन्ना चान्सूच दिना जाल्यार म्हज्यान म्हणोंक जायना की हांव कोण पळय तो दाखोवंक कित्याक म्हाका एक फावटी चान्स दिल्लो हांवें दाखयलो आनी आतां ते फिल्डान म्हाका आतां चान्स मेवला हांगासर लंडनाक आनी हाचे फुड्यान हांव बरीं कांतारां लोकां मेरेन दवरतलो कित्याक जायते लोकांनी म्हाका फोन करून सांगलां की तुजो वावर आमी पळयत आसात आनी हाचे फुड्यान तुवें करचो मुखार वावर बरीं तुजीं कांतारां लिरिक्स आनी ट्युनींग तुजें बरें आसता आनी अशेंच असोच तूं वच मुखार आमचो तुका सपोर्ट आसा आदार आसा आनी आमकां जाय तूं उंचल्या लेवलार पावलोलो जशे आमचे सिनियर आसात त्या लेवलार पावलोलो आनी देवा लागीं हांव मागतां बेगीनच पावचो. तुवें केन्ना तरी दुसरो जो कलाकार आसा ताका तुजो हात दिवपाचो प्रयत्न केला? होय हांव नव्या भुरग्यांक कोणूय म्हजे सांग आतां कांतार म्हणूंक आसा जाल्यार हांव खूब खुशाल जाता आनी जे तांचे लागीं केन्ना ते तांचे लागीं सिंगींग मातशें कितें प्रॉब्लम आसा तांकां समजना कशे भाशेन लायन घेवंक जाय ते हांव तांकां सांगता. हांवें फाटींच एक डायरेक्टराचो तियात्र केल्लो नितीक दोळे ना तातूंत एक भुरगो आसलो म्हजे वांगडा आनी ओपनींग म्हटलेलो आमी दोगांयनी आनी बरें लोकांनी एप्रिशिएट केलें आनी सगल्यांनी म्हटलें की तुमचें बरें जालां म्हणून आनी तो भुरगोय हॅप्पी जालो आनी कित्याक हांवें ताका घेवन बसून जायती प्रॅक्टीस केली
तो म्हाका म्हणूंक लागलो मिण्ट्रो आपणाक दाखय कितें कितें करूंक जाय म्हजें सिंगींग कशें जाता आनी म्हजो वॉयस चोडोंक जाय वो देंवोंक जाय वो कशें परेन हांवें कोचचें तें म्हाका मातशें दाखय. सो हांवें ताका दाखयलें आनी बरें तें केलें आनी लोकांनी मानलें सगळें. पियो तुका केन्ना दिसोंक ना की ह्या देशांत तुजो एक तियात्र आसचो जावं कितें तरी आसचें? मुगे विश हा एक तियात्र दाखोवपाक पूण कामा वद्दान आनी तियात्रा वद्दान जायना. सो आमी कामां आसा येता लेट येता घरा पावता म्हळ्यार लेट 3:30 क्रॉस जाताय म्हाका. सो आनी प्रॅक्टीसे आनी तियात्र म्हळ्यार जावपा मातशें हें जाता पूण हांव ट्राय करतलो मुगे एक शो दाखोवपाक. जाय जावं म्हणटाय म्हाका पियो तूं एक कित्याक दाखयना तियात्र. हांवें म्हळ्यार चया दाखयतले एक दीस ना एक दीस करया म्हूण सांगलें दाखोवया तियात्र. म्हणजे तुका प्रमोटर जावं कोण तरी फायनान्सर जाय पडटलो? हय फायनान्सर जाय पडटलो कित्याक हांवूय व्हडलो तियात्रीस्ट न्हू आमी अपकमींग. सो आमकां तितलो लोक वळखना. सो न्यू तियात्र घेवन येता जाल्यार लोकांक नदरे येवपाक जावं कोणाचो सपोर्ट जाय पडटलो. म्हणल्यार बरें दिसलें. जायतें कितें कितें कंपोजिंगा वयर जावं कांतारां वयर जावं तुजे आवंडे तुजे विंचार तुवें हाडले म्हणटच आमचे ऑडियन्स रावल्यात तुजे आनीक एक खंयच्याय कांताराच्यो 4 वडी आयकोंक. कांतार हांवें बरयलेलें हालींच हांवें म्हज्या युट्यूबाचेर घातलां तें हांव तुका म्हणून दाखयतां. ताचें कांताराचें नांव जावन आसा घालचें पें आनी सगल्यांक तें लायक जालां. आयकोन वाऱ्या वेले खबरो मोतीन घेवन रावलें नेबरू नाका जाल्यो खबरो गोडून सांगल्यो वचोन शेजारच्या गाबरू राग घेवन मोतीन गाबरू मेळोंक गेलो शेजारच्या मोगरू त्या गायच्या केस्तांवान मोदें म्हाका घातलो उबयलो म्हजो आबरू केस्तांव दिसान दीस वाडलें पडलें बरेंच मोट्यार घरा लागीं बोबाव व्हडलो खूंय कोणाचें मुटलां म्हणून कांतार केस्तांव दादागिरी कोत्ता मुनीस आसतोच सोऱ्याच्या नेटार देवान कांतार गोडूंक देणें दिलां इश्टा फोट माना काय रे पोटार. वा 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 म्हणटच हें कांतार तुजें बरेंच घातलें. हय हें बरेंच गाजलें आनी लोकांक जायत्या जाणांक मानलें कांतार कित्याक ताका रायमींग आनी बरीं बरीं उतरां घालून हांवें तें गुंतून हाडलेलें कांतार म्हजें. पयल्याच हांवें म्युजिका शॉक म्हटलेलें तें हांगासर सावन. हय एक कांतार कंपोज करतलो जाल्यार कितलो सुमार वेळ म्हटल्यार तेतून कांतार तुवें कितलें फास्ट केलां हें गरजेचें न्हय. जायते जाण म्हणटात कांतार आपूण 10 मिनटांनी कोत्ता 15 मिनटांनी कोत्ता. तूं कांतार कितलें फास्ट कोत्ता हें गरजेचें न्हय. कांतार तुजें कितलें ब्युटिफूल आसा कांताराक तुज्या कितलो घुस्त आसा हें चड गरजेचें जावन आसा. थोडे उलयतात आपूण 10 मिनटांनी कांतार बरयता 5 मिनटांनी कांतार बरयता तांच स्टेजीर वचोन म्हणटात हांवें पळयलें ती कांतारां कसलीं ती कांतारां जावन आसा. हांव थिंगा सावतोल गेलोलो थिंगा च्या पितालो बसलोलो गार्डनाक आसलोलो. ते कांतार बरोवपाक इजी पूण सर्टन्स रायमिंग्सान कांतारां बरोवंक तुका तकली झरोवची पडटा. जायतो हार्डवर्क आसता तेतून ताचें म्युजीक पळोवंक जाय ताका ट्यून पळोवंक जाय आनी रायमिंग्स पळोवंक जाय आनी ती तुका रेलिवंट आसपाक जाय. कसली लायन जी तूं सेकेंड लायनीक येता आतां तूं पॅराग्राफ कोत्ता सो सेकेंड लायन तूं कशी बरयतलो आनी ताका ती खरेंच फर्स्ट लायनीक रेलिवंट जाता हें पळोवंक चड गरजेचें. म्हणजे दर एक लायन तूं बरयता कंपोज कोत्ता तांची सैरगत आसता. हय सिंपल म्हणजे ही तुजी थियरी आनी हे भाशेन तूं मुखार वता. हय ही म्हजी थियरी आनी हांव हेच भाशेन वता कित्याक तुवें कसलेच सब्जेक्टाचेर कांतार करतलो जाल्यार पयलीं स्टडी करची पडटा. ते कांयचे कांय तूं येयलो कांतार म्हणलें ते आमचे हुंय म्युजिका शोवाक बेश्टी कांतारां म्हणटात ते डेकनी बिटान बी म्हणटात तें ओके लोक एन्जॉय जावन वयतात. पूण तूं तियात्रान म्हणटा लोक सब्जेक्टाचेर वता सब्जेक्ट पळयता तुजो सब्जेक्ट कसलो खरेंच हो सब्जेक्ट ताणें बरो हाडला ताची मॅसेज बरी आसा हें पळयतात. म्हणटच हें इन्स्पिरेशन तुका खंयच्या कंपोजरा कडल्यान मेवलें? कंपोजरा कडल्यान मेवलें म्हटल्यार हांव आदली आमची कॅसेट्यो जायत्यो पयल्यो आमच्या शेजाऱ्याचे आमच्या घरांत तेन्ना हें आसपाक ना मग शेजाऱ्याचेर आयकतालो रेडियार बी जायतें आयकतालो. पूण आनीक दुसरें म्हटल्यार म्हजो माम मिंगेल डिसोजा दे केलोसी तोय एक बरो बरोवपी हांव कला एकाडेमीक ताणें म्हाका पयलो चान्स दिल्लो कला एकाडेमीक सॉरी नॉट कला एकाडेमीक रेडियार आकाशवाणी रेडियार आनी
ताची हांव पाडतींत आसलो आनी तो रेडियार पाडत्यो घालतालो आनी तोय एक बरोवपी कांतारां आनी तो जायते फावटी म्हाका म्हणटा की तुजें लिरिक्स बरें आसता तूं कोणाकूच हें कोत हांवें म्हटलें देवान एक दिल्लें म्हाका देणें कित्याक हांव सदांच आदले लेजंड आमचे आसात त्या कांतोरिसांक वयता तांचे लागीं बरीं कांतारां जातात आमचे लागीं कित्याक जायना खरेंच आमी आनीक मुखार वचचे न्हू कारण आमचो जो वेळ आसा तो काबार जायत गेला तुवें आनीक पिवन म्हज्या उतराक पाळो दिवन आयज आमी ही कार्यावळ घडोवन हाडली खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे कलायकतान दोगांयकूय देव बरें करूं चड आनीक चड देव बरें करूं तुकाय चडान चड देव बरें करूं तेवतून बाब कित्याक तुवें आमची मुलाखत जाली आनीक आमी भेटले दोगांय जायत्या वर्सांनी आनी तुवें आमचो उगडास केलो ह्या ल्हानशा कलाकाराचो आनीक तुवें आमकां हो वेळ दिल्ले खातीर काळजाचे कलायकतान तुका आनी तुज्या चॅनलाक प्रुडंट मिडिया देव बरें करूं म्हणटा आनी इतल्यानूच पिओ आनीक मेड्रोया सांगाताक आयची माणका मोतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदेवस हॅलो टोटल अजूनपर्यंत 15 भुरगीं शेणल्या सर हय सर चडशीं 7 ते 10 वर्सां हां शाळेंत सोडले तुमी शाळेन शाळा आसतना ती वचना न्ही साहेब आणि आता तर सुटी पडल्या तुम्ही आणि कितें साहेब सर सुटी पडले आतां तुमी आनी कितें सर ना सॉरी सर ना हय तुमी म्हणटाले हांव वचून पळयतां आतां वाव कितली बरी शाळा ह्यानी कितें रे चोरानो म्हजे कडेन खेळटा गोवा पुलिसा कडेन सॉरी काका सॉरी बिरी कांय ना खंय आसा ती बाकीची भुरगीं अरे येत रे सगळी भुरगीं भायर चला या आता घरा घरा आम्ही येना घरा आम्ही शाळेनूच रावतली घरा आमकां सामको वाजता अरे भुरगीं पयलीं शाळेन वचपाक रडटाली आतां घरा वचपाक रडटा हो कसलो रे चमत्कार न्ही हो आमचो गोंय सरकार अरे गांवांत जर अश्यो सुंदर शाळा जाल्यो जाल्यार भुरग्यांच्या शिक्षणा बद्दल भिवपाची गरज ना भिवपाची न्हू आतां आमकां घरा वचपाची गरज ना नव्या तमाचे सेरतुतराचे हे आमचे सरकार प्रमोद सावंताच्या खाला सपना जाता साकार नव्या तमाचे सेरतुतराचे हे आमचे सरकार प्रमोद सावंताच्या खाला सपना जाता साकार गोंयाचो फुल्लारे फुडार खोशी आसा रे गोंयकार भिवपाची कांय गरज ना आतां
दरेक गोंयकाराचो आधार. डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.